तेंगे बरोबर खरं बेजार येईल मरे उदक आता कितले दीस जाले अशी आम्ही अशें ओगी रावता पळय कोण ओगी रावना म्हागे घालना कितें बाबा आमकां हांगसर उदक जें आसा उदकाचो भरपूर प्रॉब्लेम जाता. मेन म्हणल्यार ही टाकी जी आसा ही टाकी कितले तरी वर्स पयलीं बांदलेली आनी हे टाकीक पयलीं बारीक आसा खोल सुद्दां तितली ना आनी हें जें उदक जें आसा हें टाक्यां जें सांग्यार साकून उदक येता ह्या टाक्यां पडटा आनी हांगसल्यान मुखार पंप बसोवन ते लिफ्ट करता आनी मुखार आनीक टाकी आसा कस्टमर म्हणटसर पूण ती टाकी जी आसा ती हेज्या 3 पटीन व्हडली आसा म्हणटकीर हितून जें उदक येता ह्या टाक्यांक ते टाक्यांक भरसर म्हणल्यार पॉसिबल ना आनी सध्या आतां प्रॉब्लेम असो जाला की हे टाक्यांक पंप जो आसा एकूच पंप आसा तो हे PWD डिपार्टमेंट कितें करता की दर खेपेक 3 नाल्यार 4 म्हयन्या भितर तो पंप मोडटा आनी ते प्रत्येक खेपे ते पंप कितें करता की रिपेर करता म्हणून सांगता आनी हाडून परत बसयता. आमी तांकां एक रिक्वेस्ट करता की बाबा तुमी पंप जो बसयता बरे क्वॉलिटीचो आनी न्यू हाडून बसया म्हणून कित्याक आयज 4थो दीस 3 दीस फाटले 3 दीस आमकां उदक ना आयज दनपार जाले अजून सुद्दां पंप जो आसा रिपेर करूं ना काय ना आयज सुद्दां उदक मेळटलें म्हणून गॅरंटी ना आतां आसा उदक हें फाल्यां मेळटलें आयज सुद्दां पंप हाडलेल्या कित्याक काय म्हणल्यार हे पंपाक उदक जेन्ना पंप बसयतलो ही पयली टाकी भरपा जाय ही टाकी भरून मुखार वयर टाकी जी आसा हे टाकीचें उदक वयर टाक्यांक वयता म्हणटकीर कंप्लीट 1 दीस लागता सारकें भरता जाल्यार आनी तें मागीर उदक जें आसा एकूच टाकयेचें उदक तें कश्टीमळ चानीमळ कुयणामळ मागीर खामामळ अर्जुना खणकुले BNF प्लांट ही सगळी विलेज जो आसा हे विलेजीस एकूच टाकीच्यान उदक सगळ्या सप्लाय जाता तेका लागून आमकां कश्टी गांवांक दिसाक 7,000 उदक येयलें जाल्यार ते 10 ते 11 म्हळ्यार उदक काबारता केन्ना केन्ना 9 उदक वयता सकाळीं मागीर दिसभर आमकां उदक आसना तशेंच हें जें उदक तें डिवायड करून सगळीं गांवां पावोवपा पडटा म्हणटकीर सरकारान खंय तरी हांगसर लक्ष घालपा जाय आनी टाकी जी आसा ही टाकी खंय तरी व्हडली जावपा जाय. आमी जेन्ना PWD डिपार्टमेंटाक वयता आमकां प्रत्येक खेपे सरकार सांगता तांचे डिपार्टमेंटात हे ऑफिसर जे आसा हे सांगता की तुमची हांगसर हे जाग्यार न्यू टाकी येवपास म्हणून पूण आतां सांगता कितलीं वर्सां जालीं अजून पर्यंत टाकी जायना कांय जायना. आमी अशें आयकलां की CM ती खंय फायल पास करना पयशां लागून म्हणटकीर हांव CMाक रिक्वेस्ट करता तुमी PWD मिनिस्टर जावन आसा तुमकां आमी हांगसर लोक जे इतले हांगसर त्रास सोंसता हे तुमी खंय तरी लक्षांत घेवचें. सगळी ही वोटींग सगळी तुमचीच BJPचीच म्हणटकीर तुमी लोकांची समस्या जी आसा ही खंय तरी जाणून घेवची आनी हांगसर न्यू टाकी जी आसा ही जाता तितली बेगीन बांदची कित्याक म्हळ्यार ही टाकी ओल्ड आसा आनी हे टाकयेक उदक जाय सारकी उरना. ही जी टाकी जी आसा ही टाकी मेन म्हणल्यार सांगेज मतदारसंघा पडटा म्हळ्यार कुयणामळ हांगसर आनी हे जे उदक जे सप्लाय जाता ते कश्टी चानीमळ आंबेमळ कुयणामळ दुदाळ अर्जुना खणकुले हे गांवांक सगळ्यांक सप्लाय जाता आनी गांव जे आसा हे सावड्डी कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा. मेन म्हणल्यार गव्हर्मेंटान कितें केलां की उदकाचो प्रॉब्लेम जो आसा हे कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज डिवायड केल्या ही उदक येता सांग्यार साकून ही टाकी पडटा सांग्यार पूण लोक जे आसा लोकांक जे उदक जाय हे सगळे लोक सावड्डी कॉन्स्टिट्युएन्सीचे तेका लागून आनी तशेंच ऑफिस जे आसा हे आमकां धारबांदोडा जावन आसा. धारबांदोडा हांगसरल्यान 30 किलोमिटर पयस आसा आनी सांग्यार जे आसा हे 7 किलोमिटर लागीं आसा तरी आसतना आमकां सांग्या वयले हांगसर कांयच हे सप्लाय म्हणटा तें जायनाच आनी दोगांयले ऑफिसर जे आसा हेंची तालमेल जायना. मेन म्हळ्यार कितें आसा हे हांगसर जे आसा हांगसर ही टाकीची एक नळ एक आसा तेका लागून लोक जे खंयसरल्यान येवन त्या नळा कडेन हाडून उदक भरता पूण हे सद्या अशें चालूच आसा. हांव रावता कश्टी आमकां कश्टी गांवांक जो हे आसा उदक जे आसा कश्टी सारकी उदक मेळना आमकां प्रेशर मेन म्हळ्यार प्रेशर मेळना उदक मेळना म्हणना हांवें कितें केलां आमी कितें केलां की घरा वयर टाकी बसयल्या पूण घरा वयर टाक्यांक उदक चडना कित्याक प्रेशर ना. आतां ही टाकी ही टाकी कितली तरी वर्स पयलीं बांदलेली म्हाका तितली हें ना पूण 25-30 वर्सां ती टाकी बांदलेल्या ती अजून काय रिप्लेस जावना काय जावना
आसा टाकी जी आसा ही व्हड जावपाची मेन गरज आसा आनी सगळे लोकांक इतले त्रास जाता की आमकां कश्टी नाल्यार उरलेले जे गांव जे आसा हांकां 2 ते 3 वरां उदक मेळटा. उदक मेळटा बरोबर आसा दिसभर मागीर उदक ना आनी मेन म्हळ्यार कितें जावपा आसलें की उदक मेळटा प्रेशरान तरी मेळपा जाय आसलें पूण आमकां प्रेशर नासता. आमी तांकां कितले रिक्वेस्ट केले की तुमी कितें तरी प्रोविजन करा की वयली थोडी गरज आसा हांकां तरी प्रेशर मेळोनी म्हणून. पूण अजून पर्यंत कोण लक्ष घालना कांय घालना. सांगे आमदार जो आसा ताका ही खरें म्हळ्यार ताका पडटा ही एरिया त्या सायडीच्यान सावड्डे आमदार म्हणजे तेणी दोगांयनी खंय तरी लक्ष घालपा जाय आनी हे प्रॉब्लेम जो आसा हो खंय तरी सॉल्व करपा जाय. प्रॉब्लेम म्हळ्यार सदांच आमकां कश्टी गांवांक आनी काली पंचायतीक उदकाचे खूब प्रॉब्लेम आसा. जेन्ना गव्हर्मेंटाचे आमी पयलीं सी पायपलायन ही सगळी रिन्यू करपाची आनी नवी घालपाची हें सगळें आमी घातलेली आसा. जेन्ना प्रॉब्लेम एक दिसा जावपाक शकता 3 दीस तर प्रॉब्लेम जाले लोकांचे जिवाचे हाल जातात. आयज लोकांक उदक ना आमी खंयच्यान कशें करून गव्हर्मेंटान टँकर धाडली पण टँकरीचे उदकाचे लोकांचे हें जायना. पूण गव्हर्मेंटान म्हाका सांगता की हें सोल्युशन सदांच अशेंच उरत जाल्यार लोकांचे खूब त्रास जातले लोकांचे ते बेगीच्यान बेगीन ही पायपलायन नाजाल्यार एक नवी टाकी अशी म्हणटा ती एक जावपाक जायी आनी जो ही उदकाची समस्या ही सामकी व्हॅनिश जावपाक जायी हें म्हाजी कळकळीची विनंती आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन.